सत्तरी 96 कुळी क्षत्रिय मराठा समाजाचो महामेळावो 3 डिसेंबराक आयोजित केला। सत्तरीत विस्कळीत जाल्ल्या समाजाक एकठांय एका बावट्या खाला हाडपाक हो मेळावो आयोजित केला। ह्या मेळाव्यात मात्तूय राजकारण ना, हातूंत सगळे लोक मतभेद दवरिनासतना एकठांय वावुरतात, अशी माहिती 96 कुळी क्षत्रिय मराठा समाजाचे अध्यक्ष चंद्रकांत पिसुर्लेकर हांणी दिला। आरडेक्स खातीर सत्तरीच्यान दिनेश करपे। सत्तरी 96 कुळी क्षत्रिय मराठा संघटनेचो जो दुसरो वर्धापन दिन म्हणल्यार दुसरो जो महामेळावो आमी आयोजीत केल्लो हा 3 तारखेक डिसेंबराचेर आनी त्या संबंदात आमी जनजागृती आमच्या मराठा समाजाच्यो ज्यो 96 कुळी क्षत्रिय मराठा समाज सत्तरीन जो विखुरलेलो आसा तांकां एकठांय करपा खातीर तेंच्यो अडी अडचणी समजून घेवपा खातीर तेंचे एकामेकाचे आमचे वळख सुद्दां ना ते त्या माध्यमांतून आमची एकामेकाची वळख जावची आनी आमचे समाज बांदवतो कितें प्रॉब्लेम आसा अडचणी कितें आहा त्या भुरग्यां खातीर म्हण तेंच्या सर्विसे खातीर म्हण तेंच्या बाकीच्या खंयच्या समाज कार्य जावं तेंच्यो बाकीचे ह्यो ज्यो आसात तेंच्यो ज्यो अडचणी त्यो आमच्या समाजा मार्फत समाजा पर्यंत हाडपाच्यो आनी समाजा मार्फत तांकां खंय खंय करून आमकां मदत करपाक शकता। ती आर्थीक मदत आसूं शकना कित्याक आर्थीक मदतीक आमी तशें हें करूं शकना, पूण आर्थीक मदत आमी आमच्या समाज बांदवा कडेन वचून तेंच्यो ज्यो थोड्यो फार मागणी आसत आर्थीक हेच्या संदर्भात त्यो आमी पूर्ण करपाचो प्रयत्न करताले। आमचो हो समाज जो मेळावो जो आमी आयोजीत करता तो राजकारण विरहीत मेळावोच आसा। तातूंत राजकारण आमचें येना, आमच्या समाजाच्या सगळ्या पक्षाचे लोक आमचे कडेन आसात आनी एका जाग्यार आमी बसता, थंय आमी राजकीय मतभेद सगळे विसरून ते आमी फक्त समाजाचें काम, समाजाक फुडें आमी कसो व्हरपाचो, ताका खंय आमी कमी पडटा जावं समाजाच्या लोकांक खंय आमची गरज आसा जेन्ना करून ताका मदत करूं शकता ह्या खातीर आमी हो मेळावो आयोजीत केल्लो आसा। दुसरी गजाल म्हणजे आमचो जसो महाराष्ट्रांत जसो रिजर्वेशनाचो जो हे चलता मुद्दो आसा तोय मुद्दो आमी हळू फुडें व्हरपाचो कडेन सरकारा पर्यंत व्हरपाचो प्रयत्न करतले। इलेक्शन जशें जालें परत आमचो जो कार्यक्रम जो आसा गांवांनी वचपाचो आमच्या लोकांक भावांक जो मेळपाचो तो आमी फुडें चालूच दवरतले। तांकां खंय खंय मदत करपाची कोण कोण आमचे कडेन जेन्ना येत अप्रोच जातले मेळटले तेन्ना तेंचे आमी अडी अडचणी समजून ते निस्तारपाचो प्रयत्न करतले। जे भुरगे SSC 12वी आनी तेच्या वयर जे कडेन हायर एड्युकेशनान जे कोण बरे मार्कान पास जाल्या सद्या आमी जवळ जवळ 60% हे अनुमान काडला, तेच्या कमी दिसता जाल्यार आमी फाल्यां सगळे 50%च्या सकयल सुद्दां येतले। ह्या भुरग्यांक एक प्रकारचो प्रोत्साहन मेळचो, आपल्या समाजाची तेंचे फाटीर थाप मेळची ह्या उद्देशान आमी तांचो एक मान सन्मान जावं फेलिसिटेशन करपाचो आमचो विराजो आसा।